जेजून सांगले तशें सांग समजोना काही. पण ऐका ऐका ऐका, प्रवाद्यांनी सांगलेले सगळे सत मानून कितले पाटी तुम्ही क्रिस्तान आपले महिमेंत रिगचे आधी हे सगळे सोशची गरज असली नाही. उपरांत मोइसेतावन सुरू कर. मैजे कुताय सुटकेचें काम सुरू जाल्लें काही तावन मैजेत इजिप्तांच्या गुलामपणांतावन इस्रायल परजे सोडयले ती सुटका संवसारची सुटका वय मग त्या सुटकेतावन सुरू जाल्लें काम धर्न सर्व प्रवाद्यांनी कितें सांगलें तें सांगून आणि सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयला. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत केवळ आपणा विशीं जेजू विशीं सगळें पवित्र पुस्तक उलयता जेजू विशयान मात्र आनी कोण्या विशयान न्ही. हे सांगून ते ताणें तांकां विवरून सांगल्या रे. उलयत वेता तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते विवरून सांगल्या रे. आमकां जेजूची वळख जावना. तेन्ना हांवें चिंतलें अशें करून कितें फायदो. आमी रावोवचें बरें, सांगचें रावोवचें बरें, विवरसून सांगचें रावोवचें बरें. केदाळा तांच्या जिणेंत जेजू प्रवेश जाता पर्यंत जेजू न्हू इतलें सांगल्या उपरांत ते सत मानिनात न्ही देखून जेजूचो तांचे तावन पयस सरता. इतलें सांगल्या उपरांत ते सत मानिनात ताका वळखानात. त्या घडये देवाचें उतर सांगता उलयत वेताना सांगत वेता उलयत वेता सगळें तांकां समजोवचे रितीन सांगल्या उपरांत तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. तशें तुमची गरज जाली तुमकां वसूंक जाय जाल्यार जाग्यार पावल्यात आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें आनी तुमची गरज जाली वयस मेलो म्हणल्यार बरें जेजू त्या वेळार कितें जाता तुमच्या तावन पयस वेता. आनी त्या दाळा पूण ताका तांणी परतून म्हळें आमचे संगता राव. हें गरजेचें. जेन्ना तूं पर्सनली म्हणटा आमी वैयक्तीक रितीन जेजूक तुजे सांगात रावोंक आपयताय, तुका सांगात दिवंक आपयताय. तांणी कितें म्हळें आमचे सांगात राव. कोणी आसूं दित ना आसूं दित कोणी येवन दित वचून दित तूं आनी हांवें हें हर एक घडी सांगायचें म्हजे सांगात राव जेजू. 31 वर्सां जावन येन्स जावन आसा म्हजें मागणें तूं आसाय म्हजे सवें हांव आसा तुजे सवें. देखून तुमकां ल्हानशें मागणें दिलां तें थोड्यांक दोळ्यां मुखार पळोवंक नाका, उलोवंक नाका, उसारूंक नाका. देखून तांचे सवें जेजू ना. देखून तांचो सांगात जेजू सवें तांचो सांगात जेजू सवें एकवटलेल्या सवें तांणी होगडायला. त्या उतरांत आसा सत उतरांत आसा. मागीर तुमकां आयकलें इतलें उतर दिल्ल्या उपरांत तांकां वळख मेळना. केदाळा वळख मेळटा तांकां. मुखार आयका हें गरजेचें. देखून तो तांचे सांगत रावूंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगत जेवणार आसतना तांणी दिल्लें तें जेवण करनासतना ताणें उंडो घेतलो. अर्गां दिवन मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. प्रवाद्यांनी कितें सांगल्यार तांचे दोळे उक्ते जावनात. कितें मैजे तावन हाज्या मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत घडयलें सगळें तांकां विवर्सून सांगल्यार तांचे दोळे उक्ते जावनात. जेन्ना तांचे सांगाता तो रावलो उंडो मोडलो देवाक अर्गां दिवन आनी मोडून तांकां दिलो तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. आनी तुजे म्हजे दोळे आमचे केदाळ उक्ते जातात. जेजून तुजे खातीर ताका आसतना मोडला तुका समजताना तुजे दोळे उक्ते जातात. असं कॉमन करनाकात. हें सत हें क्रिस्तांवांक हें सत सगळ्यांक ना. हें सत म्हाका. देखून हांगाय उंडो मोडटना एका मिसाच्या बलिदान म्हळ्यार वो उगडास तुका म्हाका आमकां येयची आमचे दोळे तेदाळ उक्ते जायचे. उंडो पळयल्ल्या वेळार उंडो मोडुल्ल्या वेळार उंडो आमी हातीन घेवन सेविल्ल्या वेळार आमकां हें सत उगडापें जायचें. तो कुर्सार मरच्या पयलीं ताणें उंडो मोडुल्लो शिसांक दिल्लो वायन घेतलो आनी रगत म्हूण ताका पिवंक दिलें. वय मू परतून जिवन जाल्या उपरांत पोर आयकोन येता तुमी. ते मासले धरत नासले मागीर तांकां मासले मेळ्ळे 153 व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो मेळ्ळ्यो आनी जेजू तडीर आसलो तें कितें जावन आसलें उजार मासली भाजून आसली उंडोय आसलो. कित्याक परत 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 ह्या उंड्याचो संकेत आमच्या मुखार हाडटा जेजू.
खाली आम्ही गुंडाय नाही केलं हांव जिवीत असं उंडो नी सर्गार तो मैजेन दिल्लो उंडो सर्गात हांव देवना इल्लो उंडो